एक दोन आता तिसरे बॅग येतले, मागीर चौथे पांचवे अशी बॅगां ही सद्या रेल्वे स्टेशनाच्या कंपाऊंड वॉलाचेर सद्या लोक हे दवरीत आहा. हे सद्या आमी वास्को रेल्वे स्टेशनाचेर आसा आनी सद्या सदांच म्हणटा आओ जाओ गोवा तुम्हारा है, तशें हे आतां गोंय सोडून वयता. आतां पळय हेंच्यांनी बॅगां पळय कशी कंपाऊंड वॉला वयरसून सकयल काडली. चॅकींग म्हणटा ती ना. समज ह्या भुरग्यांनी खंय तरी समज हात मारला किंवा कितें चोरी बिरी करून समज हे पळटा जाल्यार सुद्दां हांकां क्रॉस चॅक करपाची खरी गरज आसा, कारण गोंयान क्रायम्स हे घडात आसता. आनी जेन्ना अशें रेल्वे स्टेशनार भर सकाळी फुडें म्हणजे ऑलमोस्ट 11 जाल्ली आनी अशें समज 11 आनी 12च्या मदीं रेल्वे स्टेशनाचेर जेन्ना अशी ट्रेन रावता तेन्ना अशे लोक येता, बॅगां व्हरता. पुलीस आसा थंय, पुलीस ना अशें ना, ते आपले ड्युटी करता. मात अशें पुलिसाची नजर आनी CCTVची नजर वाचून हे अशे उडक्यो मारून रेल्वेन हे भितूर सरता. सांगपाचो हेतू एकूच, समज हेंच्यांनी कितें एक्सप्लोजीव व्हेले किंवा खंय चोरी करून हे पळटा जाल्यार कोणाचोच वॉच ना हे हितून सिद्ध जाता. हे जेन्ना आमी स्टेशनाचेर हांगा येयल्ले तेन्ना आमकां हे दृश्य दिसले. अशे दिसाक कितकेच लोक तेन्ना गोंया येता तेन्ना अश्योच उडक्यो मारून वयता आसतले आनी परत उडक्यो मारून परत गांवांत वयता आसतले. पुलीस क्रॉस चॅक करतात प्रत्येक डबे, मात पुलिसांक हे उडक्यो मारता आनी भितर वयता ते दिश्टी पडना. खंय तरी प्रशासनान हेजेर दखल दिवंक जाय आनी जेन्ना गोंयान क्रायम घडटा, चोरयो घडटा आनी अशें जेन्ना पळयटा डे लायट, रातचे तर सोडूनच घाल, हे दिसाचेच वयता. दिसाचे तांकां लक्ष ना म्हणल्यार हो सगळ्यान व्हडलो प्रश्न आसा. खंय तरी सरकारान हेजेर दखल दिवंक जाय आनी ही मातशी चॅकींग स्ट्रिक्ट धरूंक जाय.